Welcome back to Incoa News. North Goa MP Shripad Naik and BJP Goa State President Damu Naik visited Goa Medical College Hospital to meet the victims of the Shirgaon stampede. Interacting with the injured and their families, both leaders assured all possible support and assistance from their government. Their visit comes as the authorities continue to investigate the cause of the tragic incident that left 6 dead and dozens injured. सगळे असतात आणि रिकवरी आसा तेन्ना सकाळचे 2 तासात पयलीं आता रिकवरी बरी आसा सगळे बरे जातले अशी अपेक्षा आसा काही जे आनी इंजर्ड जाला ते म्हापसा जिल्हा हॉस्पिटलांत आसात देवीचे कृपेन परत सगळे ठीक जातले तांकां बरें आरोग्य मेळटलें बेगीन बरें जातलें अशी आमी प्रार्थना करतात हो ह्या जात्रेचो आयुश्य कितले पयलो इन्सिडंट आसा की अशे तरेचे काही आमी लोकांक हें केल्लें आसा आनी हो दोश आमी कितें एक्झॅक्टली ह्या ताजी उगड जातलेची कारणां कितें आनी ती कारणां सोदून हाच्या फुडें अशें जावचें न्ही अशी सरकारांनी निश्चितपणे सरकार आनी खंयच्या एडमिनिस्ट्रेशन काळजी घेतलो असो विश्वास आसा काही गोष्टी घडपाच्या आतां आमच्या हाता भार आसता पूण अशें खंय पुनरावृत्ती जावचें न्ही हाची खबरदारी आमी सगळ्यांनी प्रशासनाने घेवंक जाय देवस्थान समितीनी घेवंक जाय वेगळी लहराईचे जे साम आहा ते सरता आसता लोक लाखो हजारो आनी जाग्याची वाहतुकी सगळे कमी आसता आनी तातूंतल्यान कशें सुरळीत हे सगळें फुडें व्हरप हें ह्या दोगांनी सरकारांनी देवस्थान हाज्या फुडें ठरोवंक जाय आनी ते ठरयतले अशी अपेक्षा आसा हांव जे मृत जाल्ले आसात तांकां श्रद्धांजली दिता जे एडमीट आसा ते बेगिना बरें जावचें अशें देवी कडेन पण जें जालां तें एकदमच दुर्दैवी आणि जे सगळ्या दोन जे आसात त्यांचे फॅमिलीज आणि त्यांचे कोणा वायट जालें त्यांचे ह्या दुख्खान आमी त्यांचे बरोबर आसा आणि मुख्यमंत्र्या पासून सगळे हांव दोतोरांचेंय कौतुक करता आणि सगळ्या योग्य टायमाचेर सगळे वेवस्थीत लायन अप करून सगळे हाताळिल्लें आसा परिस्थिती कंट्रोलाचेर आसा म्हणजे तें वखदां आनी बाकीचें चालू आसा. प्रायम मिनिस्टरान इन्क्वायरी केल्ली दिसता मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयलो तेन्ना तांणी सांगलें की प्रायम मिनिस्टरांनी जे जे मदत जाय कितें जाय ते सगळें सपोर्ट आसा ते तांकां सांगलां आनी आपल्याली संवेदना शो काही बी तांच्यांनी सांगलां. In a heart-wrenching loss for a family from Thibim, 17-year-old Aditya Kotankar and Tanuja Kotankar tragically lost their life in Lehrai Devi Jatra stampede at Shirgaon. The duo was among the 6 victims who succumbed to injuries sustained during the chaos. Their untimely demise has cast a pall of grief over their hometown and intensified calls for a better crowd management at major religious events in the state. नाव कितें सुरेश तो हेजो आसतलो हेजो नाव कितें एका पिसेची आसता पायदो ओय ते पडले थंयसर जुनी जाले सगळी जुनी ओके दोनांची बी वाड लागली सगळं कशें कितें जाल्लें म्हाका सांग. ओके जुनी येयली सगळं ओके पडले सगळे पडले गर्दी चड जाल्ली पिक्चर जाले थोडे पडले थोडे प्रॉब्लेम जालो कोणाचो जीव गेला म्हणून ऐकलं ही खरी गजाल हितून मागचा कोणाचो जीव गेला म्हटलं कळना ते आम्ही एकले उकळून घेऊन येयलो. ओके
ऑलमोस्ट कितले जाण टोटल पडले आणि इंजर्ड झाले हितून? म्हटलं कशेंच आयकाना आले तेंचे एकूच गँग आसले ते आसतले 50-60 लोक आयकान नाले अरे दुखलं ना वरसून टाकी वरसून आंबे करसून सांगता नाही का दुखलं नाका म्हणून आयकात नाले डायरेक्ट त्यांना चान्सूच ना आले हे जे गँग असले हे कोणाचे असले? ते कितें खबर ना आमकां दोंडकारूच असले. खूब जाण आसले आनी मस्ती करी आवाज घेत दुखली गोश्ट हे करी ते करी मस्ती करताले? हय सांगले आयकान नाले अरे दुखलू नाका जगात या कशें आयका हें सांगपाचें आमकां दोण आनी कितें देवाचें इतलें हें करता मरे आनी इतलें कितें करता वाडली लोकूय येताले त्या वाटेन आनी दोनूय वयताले आनी फाटसून कितें तरी झगडी जाणाची आनी तितून आनी फास्ट दुखलूंक लागले सो फास्ट दुखलता सगळीं जाणां सकयल पडली ती सगळें एकामेकाचे वयर येतले त्या आधी सगळें शिर हाडले. कितें शॉर्ट सर्किट जाला म्हणून आयकलां? शॉर्ट सर्किट बीन थंय कांयच कितें जाल्लें ते? फक्त धुकला दुखली. कित्या खातीर तकला दुखली? हे फक्त होमकाणांसून वयतना हे धुकलताले आनी लोक ते दिसून हे धुकलताले सो रोड धाकटो आसलो सो तो प्रेशराचेर जे फास्ट हे केले ते सगळीं जाणां सकयल पडली. ऑलमोस्ट कितले जाण इंजर्ड? ऑलमोस्ट 40 to 50 लोक आसतले. लोक इंजर्ड आणि दोगूय? दोन चडशे दोनूच शिरताले सगळे एकामेकाच्या वयर. कोणाचो जीव बीन गेलो हितून? जीव बीन सावूंक ना अजून काय सगळ्यांक आमची जात्रेची धुणी जाली आमी येदे वाटे धड जाले आमची एक बरी बायल गेली बरे हां कसले सगळे मस्ती कित्या खातीर हेंच्यांनी केली रे हां तो बाबडो इंजर्ड जाला बरकीचो हां ती पयली राती कडेन शीक आसली आनी आतां ती पडली आनी डॅड जाली बरे हां कितें जाल्लें एग्जॅक्ट थंय? एग्जॅक्ट काय ना 5 मिनटां पयलीं म्हाका घुंवळ येयली म्हणून हांव तेवटेन सरलो हांव बरी शीक आहा न्हू तेवटेन सरलो म्हणून हांव फुडें गेलो जाल्यार म्हाका एकट्यान कोणी हांगा राव रे मावलो तूं तो थंय रावलो म्हाज्या फाटसून ती धुणी जाली न्हू ती एक कमीत ते 45-30 लोक इंजर्ड जाले आनी तेतूनसून ही शीक बायल आसली न्हू ती आतां डेड जाल्या. हय. ओके. आनी कोणाचो जीव गेलो हितून? ना आनी एकट्याचो ती सारकी नसली न्हू पयली तेच्यात मातशें कितें प्रॉब्लम जालो. पुलीस थंय धाडलेले पुलिसांचे मातूय बंदोबस्त कांयच ना पुलीस फक्त आपुणूच हे करूंक रावले पुलिसांचो हितून कांयच हितून हे ना मातशी तांकां पयलीं हांव देवळानूय सांगलेलें पुलिसांक थंयसर सांगलें तांकां दोरी घालून पयलींच तुमी हेचे मेरेन सारके रावा म्हणून पुलिसान कांयच बंदोबस्त पुलिसान सारको ना पुलीस आतां इतके 25-30 लोक पडले जाल्यार तेंच्यांनी मात सुद्दां इन्फॉर्मेशन करून आमच्या ह्या पुलिसांनी काडले. 108 म्हणजे आता इतकी जात्रा जाता इतकी हे जाता जाल्यार हेंचे कडेन पुलिसां कडेन 108 सुद्दां ना. हेतून मेन म्हणजे कितें आमच्या दोणांचे चूक आहा आनी मेन म्हणजे पुलिसांचे प्रोसेस सारकें ना. हजारांनी पुलीस हाडले जाल्यार इतके लोक मरपाक कशे एक बायल मरपाक कशी पावली हां एक बायल मरपाक कशी पावली अशें जालां केन्ना? अशें पोरू जाल्ले आमी तेन्ना एक पोरू जाल्ले लोकांनी धुकलून घातले तेन्ना एके बायलेक आमी हे धुकलून घालून ते बायलेक उगडली नाल्यार हीच गजाल पोरू जाल्यार तीच गजाल पोरू आयज अंदू तीच जातली आमी तर ते बायलेक उखलूंक ना न्हू होमगार्डाच्या आयल्यान जाल्यार ती बायल आयज मरतली आसली. दोणकारांची मस्ती करता अशें कितें? दोणकार मस्ती करता आनी तेतून एक भानगड की पुलिसांची मोठी चूक आहा पुलिसांचे कांयच बंदोबस्त आमी सगळ्याक पयलात मरे पुलीस फक्त दांडे घेवन उबे आहात कितें आहा कशें कितें बंदोबस्त कांयच करिनात हालचाल काय ना एक्शन काय ना पुलिसांची हालचाल कांयच ना.